हाय, हॅलो, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. नवी सकाळ, नवो दिवस आणि खूबशीं कामां आणि कामाक वचपाची बीन धांवपळ. सो तातूंत हांव किचनांतल्यान स्टार्ट करतां. च्या दवरली, इल्लीशी म्हाका खोटी च्या दवरली आनी आयज जेवण कितें करपाचें काय म्हणून हेंच चिंत्तालें. फ्रिजांत जायती भाजयो आसा, बट सद्दांचेच क्वेश्चन मार्क्स आमकां होम मेकर्सांक येता की आयज करूं कितें. मागीर सगळी भाजी बीन हुस्कून पयली जाल्यार भेंडे आहले, मेथी भाजी आसली, चिटकी आहली आनी वांयगी बीन आहली. बट आयज हांवें न्हू वांयगें करपाचें चिंतलें बिकॉज खूब दीस जाले, खूब म्हणल्यार खूब दीस जाले वांयग्याची भाजी करुनूच खावंक ना. सो ताका लागून वांयगीं बीन बरीं काडलीं, बारीक बारीकूच हाडलेलीं हांवें. व्हडली हाडटा ती केन्नाय फ्राय बीन करून खाता, दाळी गोडी दाळी न्हू वांयगीं बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट लागता. सो वांयगीं थोडीं उदकान दवरलीं. मागीर बरी कट केली, उबे उबे शिरे कशे चिरले, तातूंत एक हाफूच बटाट घातलो आनी येस, हाफ बटाट घालून उदकान दवरले सो डॅट मागीर वांयगीं काळीं पडोंक जायना बिकॉज वाऱ्यार दवरतकूच न्हू वांयगीं रोखडीच काळीं पडटा. सो ताका लागून अशी उदकान दवरली आनी सायड बाय सायड फोडणीक मारपाक घेतली. बारीकशी कायलेन लसणीची फोडणी, कांदो बरो तळशिलो आनी वांयगीं आनी बटाट जे चॉप्ड केल्ले, उबे शिरे कापलेले न्हू ते घातले भितर आनी इल्लेशें उदक घालून बरी वाफेर दवरली. पयलीं वांयगीं बरें शिजोवंक दिता हांव, मागीर गरम मसालो जावं जाल्यार हिरव्या मिरसांगेचो पिठोय घालून न्हू आमी करूं येता वांयग्याची भाजी. आनी एक फावटी वांयग्याची भाजी न्हू बरी चमचमीत अशी जाली, वयर तेलाचे काट बीन येतकूच न्हू इतली बरी लागता चपाती बर किंवा तांदळाच्या भाकरी बर खावपाक जाल्यार इतली बेस्ट लागता. खूब म्हटल्यार खूब बरो टेस्ट येता. म्हाजी एक मामी आसा न्हू, ती एक्चुली कर्नाटका बॉर्डरीचेर आसा, दांडेली त्या वटेन. सो तिच्या हातची वांयग्याची भाजी म्हाका खूब लायक. वयर जो तांबडो रस्साचो काट कसो येता न्हू तो खावपाक आनी पळोवपाक देखून खूब म्हटल्यार खूब लायक. हांव केन्नाय गेल्यार ती म्हाका केन्नाय अशी करून खावयता. सो येस, भाजी एक वाटेन शिजता, चपाती बीन लाटून घेतले, वन बाय वन भाजून घेताले आनी सायड बाय सायड बाबूची टिफीन पॅक केली. टिफिनीन आयज फक्त स्नॅक्स घातलेले आनी एक बारीकसो लाडू घातलो बारीकशा टिफिनीन आनी तेजी टिफीन पॅक केली. वांयग्याची भाजी जेन्ना उबेर शिजोवन येयली तेन्ना हळदीचो पिठो एंड गरम मसालो घातलो. हो गरम मसालो हांवें घरानूच केल्लो आसा. आत्तां सद्याक काबार जावपाक येता, बट पळोवया कशें कितें तें गरम मसालो. ह्या फावटी हांव रेडीमेडूच हाडटलें बिकॉज येस, म्हाका अशें दिसता की हांव करूंक पावचें ना. देन वयल्या वयर मीठ घातलें आनी बरी वाफेर दवरली मातशें, बिकॉज जो बीन कितें मसालो आसा तो वांयग्याच्या भितर पोटान वचोनी आनी खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट लागतली. सांगूनूच रूच येता सारकी. एक्चुली ही आमची पद्दत न्हू करपाची. ही कर्नाटका सायड अशें करतात, बट आमचे जी गोवन पिपल किंवा महाराष्ट्रन पिपल न्हू वांयग्याची बारीक बारीक फोडी टायप कट करता, बटाट घालता, कांदो, देन तेल, कांद्याची फोडणीक मारून वांयगे बटाट घालून एंड येस इल्लोसो मसालो घालून वयर सोय घालता आनी चमचमीत बीन नासता, अशी मातशी ओके टायप आसता ती खावच्या पुरती. सो किचनांतलें म्हजें सगळें जातकूच बाबूचे सगळे कपडे बीन काडले हांवें, जे कितें ताका स्कुलिंगेचे जाय आसता, बुक्स एंड ऑल पॅक बीन केले. सद्याक फूल जबाबदारी दिना, थोडी थोडी दिता. फक्त तो ब्रश करता आपल्या हातीन, बाकीचें कांयच करिना. सगळें म्हटल्यार सगळें आतां बीन म्हाकाच करचें पडटा बिकॉज कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक पळयना तो. मे बी आय एम थिंकींग की म्हाका अशें दिसता की व्हडलो जालो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय, बट तो आजून खूब ल्हान आसा. सो एक एक फावटी चिंत्ता की ल्हान आसा हांव जाल्यार टील 7th स्टँडर्ड म्हाका म्हजी आई उठयताली, ब्रश करपाक बाथरुमान व्हरताली एंड ती म्हाका कपडे घालताली. सो इफ सपोज हांव इतलें व्हडलें जावन टील 7th स्टँडर्ड म्हाजें हांव करिनासलें जाल्यार हाव कॅन आय एक्सेप्ट फ्रॉम माय चायल्ड. सो ताका लागून आयज न्हू तें कितें मातशें एक स्ट्रायक जालें म्हाका, पयलींचे उगडास येयले ताका लागून न्हू बिस्कीट आयज हांवें म्हाज्या हातींतल्यानूच खावयली म्हाज्या चेड्याक आनी येस ताका बरें फ्रेशन अप बीन केलें. ह्या दिसांनी तेजो शिकपाचो टायम टेबल सारको बसना बिकॉज हांव न्हू प्रोग्रेमान, म्हाजी मिस्टेक, प्रोग्रेमान इतलें बिजी जाल्लें आसता की ताका लागून टायमूच काडिना. स्कुलांतल्यान येता, जेवता म्हणसर 3 पावणे 3 जाता आनी स्कुलांतल्यान येयल्या येयल्या ताका परतून अभ्यासाक बसप म्हटल्यार म्हाकाय खंय तरी बरें दिसना. बट हार्डली आतां थोडेच दीस उरले, खंय तरी आतां हो वर्सूय आतां काबार जावपाक येयलो आनी थोड्या दिसांनी एक 3 म्हयन्या भितर 2-3 एग्जामी, 2 तरी एग्जाम आसतलीच तांची. सो जाता तितलें म्हाज्या कडल्यान हांव ट्राय करतां ताका दनपारचें आनी परतून रातचें एक फावटी मातशें रिविजन बीन घेवपाक. दनपारचें जें कितें आसता न्हू एक लेसन बीन कवर अप करता आनी मागीर सांजच्या किंवा रातच्या टायमाचेर परतून ताका मॅथ्स गणीत बीन तेजें घेवन बसता. गणीत ताका विशय आसा, गणीत आनी मॅथ्सान बरो हुशार आसा तो. कित्याक म्हाका अशें दिसता हांव इंग्लीश मिडियम स्कुलान शिकोन न्हू आमकां एकूच सब्जॅक्ट आसतालो
मराठी बट फ्रॉम मे बी फ्रॉम इट वॉज स्टार्टेड फ्रॉम थर्ड स्टँडर्ड बट हांकां न्हू फ्रॉम फर्स्ट स्टँडर्डांतल्यानूच आसा आनी ताका सगळे आंकडे म्हणपाक येता, सगळे टेबल्स म्हणपाक येता इन गणीत हां. आनी तितलें म्हाका देखून येवचें ना. लायक सपोज म्हाका कोण मोबायल नंबर इन मराठी देखून सांगता न्हू जाल्यार हांव त्या फुडल्या मनशाक रिस्पॉन्स दिता की ना म्हाका मराठीन सांगनाका, इंग्लिशीन सांग म्हणून. ना, जमना तें जमना, खरें रियल तें रियल सांगतात हांव. म्हाका 96, 92, 53, 35 हे खरेंच नंबर कळना म्हणोंक येता बट रिकलेक्ट करपाक आनी ते रिकॉग्नायज करपाक न्हू मातसो तरी टायम वयतातूच म्हाका बिकॉज मराठी हेतून ग्रास्पींग पावर ना. एक्चुली खरें सांगू आमच्या घरांनी मराठी कॅलेंडर आसा बट केन्नाच हांव हातीन घेवन ते लायक रिवायज बीन करिना. रिवायज इन द सेन्स ओके लायक संकश्टी केन्ना नाल्यार आनी कितें केन्ना कितें तें नवरत्ना येवं नाल्यार चवथ जावं खंयचोय सण वारो कितें आसता न्हू तो कॅलेंडरार हांव केन्नाच पळयना. मराठी कॅलेंडर आसतात घरान कित्याक आमी हिंदू म्हटल्यार आमच्या हितून आसतलेच ते मराठा लोक. बट हांव न्हू डायरेक्टली गुगलाचेर पळयता आनी जें कितें बारीक सारीक इन्फॉर्मेशन आसता ती हांव लायक आपल्या मायंडान दवरता. तेंच म्हाजें लायक कॅलेंडर आसा गुगल. केन्नाच हांव कॅलेंडरार पळयत ना. एक्चुली खरें म्हटल्यार पळोवंक जाय आनी तें पळयल्लें आनी समजोन घेतलेलें आमकांच खूब बरें आसता बिकॉज इन्सल्ट केन्ना जाता जेन्ना आमी 4 बायलां बसता न्हू आनी खंयची एका तरी बायल म्हणटा की हां फुडल्या मंगळारा संकश्टी येता न्हू, अंगारकी संकश्टी येता न्हू. देन खंयची खूब संकश्टी आसता बिकॉज इतलें चड काय हांव हें बीन करिना, उपास तपास बीन करिना. बट अशें आसतात की अमास आसा, पौर्णिमा आसा तें म्हाका सिरियसली कळना. सिरियसली म्हटल्यार सिरियसली कळना बिकॉज वी हॅड नेवर बीन थ्रू इट. केन्ना आमी पळोवंकूय ना, केन्ना रिवायजूय करूंक ना तें मराठी कॅलेंडर. बट येस आतां भुरग्यांचो न्हू ग्रास्पींग पावर खूब बरो जाल्लो आसा. पयलीं आमी कसले कार्टून पळयताले, शाकालाका बूम बूम, सोनपरी, शक्तिमान. बट आतांचे हेंचे कार्टून जे भुरग्यांचे कार्टून देखून आसा न्हू तेतून निंजास सगळे आसा. लायक निंजा टॅक्निकाचे उलोवप आसता तेंचे आनी कितें शॉपिंगेक वयता देन स्नॅक्स हे ते रोबोट एंड ऑल सगळे तसले आसता. सो तांची जी मॅच्युरिटी आसता न्हू खूब मल्टिप्लाय बाय 10 वाडटा. खूब बेगीन वाडटा, खूब मॅच्युरिटी येता, रोखडेंच तांकां कळटा. बट त्या टायमाचेर आमकां इतली मॅच्युरिटी नासताली बिकॉज आमी न्हू आवटडोर गेम्स खूब खेळटालीं. बट आतां भुरग्यांचें कशें आसा चड करून भायर आवटींग नासता तेंचें लायक भायर मेळोन खेळप नासता. जे कितें खेळपाचे बीन अशे गेम्स आसा न्हू लायक आमी लिपच्यांनी खेळटालीं, रिंगांनी खेळटालीं, खांब्यांनी खेळटालीं. तशें आतांच्या भुरग्यांचे अशे तशे गेम्स नासतातूच. आतां ते लायक रिमोट कार घेता नाल्यार सायकल्स एंड ऑल नाल्यार कोण ते स्पायडरमॅन, बॅटमॅन, ही मॅन, हल्क, हो मॅन तो मॅन हांव नकळो खंय कितलेशे मॅन आसा. सो ते बीन घेवन न्हू ते आपल्या दुनियेन अशे खेळत रावता की येस ये आ गया इसने हमला किया हे ते सगळे ते कार्टुनान. बट आमच्या टायमार तसलें नासलें न्हू. सो खूब बरो आसा तो गणितान जितलें म्हाका येवपाना आजून देखून म्हाका येवपाना तितलें तेका येता वीच आय रियली एप्रिशिएट. बट ह्या दिसांनी मातसो वीक पडला बिकॉज ऑफ माय फॉल्ट. बिकॉज कशें जाता हांव कामाक गेल्ल्या कारणान कामाक वयता देन कामा वयल्यान येवन देन मातशें रेस्ट ताकाय रेस्ट हांवूय रेस्ट ताज्या मागीर टिवीनूच आसता हांव. बट तें म्हाका आतां जाता तितलें स्कीप करूंक जाय. बट येस आय कॅन नॉट स्कीप. हांव आतां चिंत्ता की स्कीप करपाचें नाका म्हाका बट टायम एक सेट करूंक जाय की ताका 1 वर तरी घेवन बसोंकूच जाय. शिक्षणाचेर खंय तरी इफेक्ट जावंक जायना. सो येस उलयता उलयता केन्ना कामां जालीं कांयच कळोंक ना. आयज एक्चुली न्हू जितले बीन स्टॅरकेस आसा फ्रॉम दी टॅरेस टू दी ग्रावंड फ्लोर सगळे हांवें झाडून घेतले बिकॉज न्हू जालें अशें की टॅरेसार एक गेट आसा आमची लायक एंट्री करता आसतना थंय न्हू कापीत लायिल्ली आसली बिकॉज पावसाची झड मारताली. सो आतां सद्याक ती वतान न्हू सुकोवन सारकी करपला आनी तेजे न्हू कापेतीचे फूल अशे सुटलात ते धागे कशे आनी सकयल येता स्टॅरकेसीर बीन. सो वयल्यान सगळी फर्स्ट सान्न मारली, झाडू बीन मारून घेतली, कोळयेची बीन घरां आसली ती सगळी क्लीन बीन केली आनी मॉप मारून घेतलो फ्रॉम टॉप टू एंड. एक्चुली सॅटर्डे हांव उदक घालून बरें धुतालें फूल स्टॅरकेस. बट जाता अशें की म्हाजे नेबर्स बीन आसा ते बीन धुता. सो तेका लागून एक तें बरें दिसना की दुसरी धुता आनी तेज्या वयर हांवें धुवप म्हटल्यार बरें दिसना. कोणाच्या मनाक अशें दिसोंक जायना की हांव धुता तें बरें ना बीन कांय म्हणून. तेका लागून हांव अशें स्कीप करतालें. बट आयज मातसो खंय तरी टायम आसलो बिकॉज फक्त आयज म्हाका भाजी आनी चपाती करपाची आसली. अशें चिंतलेलें की कामा वयल्यान येवन शीत लायतलें आनी रोस तर कालचो उरिल्लोच आसलो. सो म्हाका रोस करपाची बीन गरज नासली. तेका लागून टायम आसल्या कारणान न्हू हे सगळे भायलीं कामां करून घेतलीं. आयज रांगोळीचो पार्ट मिसींग आसा. खूब म्हटल्यार मिस करता तो पार्ट देवाक बीन दिवो दाखोवप. बट कितें करूं 5 दीस म्हाका कांय करपाक मेळना. तेका लागून हें मातशें उक्तेशें दिसतालें. दाराचेर रांगोळी ना, दिवो ना.
धूप बीन कांय घालूंक ना. बट येस आयची उतर पुजा घोवान केली आनी बऱ्या भशेन सगळी मांडावळ बीन काडली. ताका सांगलें हांवें अशें अशें करपाचें म्हणून, त्या भशेन बऱ्या भशेन केलें. सो होपफुली फुडले जितले म्हाजे 3 ब्रेस्तार आसा न्हू ते बऱ्या भशेन येवनी आनी बऱ्या भशेन जावनी. तुमचे सगळ्यांचे बीन बऱ्या भशेन ब्रेस्तार येवनी आनी वचोनी. ॲक्चुअली आयज वॉयस रिकॉर्ड बऱ्या भशेन जावंक ना बिकॉज मिडल मिडल जो आवाज येता न्हू तो चेडो म्हाजो सायडीन बसलो आनी टेस्ट बरयता. सो ही इज टर्निंग द पेजीस आनी दॅट पेजीस वॉयस इज गेटींग रिकॉर्डेड इन माय वॉयस रिकॉर्ड. आनी सायड बाय सायड बीग बॉसूय चालू आसा. तनाया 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 बीग बॉसान सारकें हीट आसा तें, तुमी बीग बॉस पळयात. देन येस सगळें झाडून पुसून जातकूच फटाफट किचनान आयलें आनी जी कितें म्हटल्यार हाफ डेची जितली आयदनां आसली म्हाजी सकाळच्या नाश्त्याची एन ऑल ती सगळी फटाफट घासून घेतली आनी कामाक वचपाक भायर सरलें. आयज खरें सांगू 15 मिनटां पयलीं भायर सरलें हांव. सुशेगाद बायका वयल्यान गेलें एंड बऱ्या भशेन कामारूय पावलें. सो आयज कामार वचपाक सिंपलशें रेडी जालें. चुडीदार सेट नासलो बट येस हो कुर्ता एंड लेगिन्स. हेज्यार दुपट्टा सोदतालें हांव जस्ट फॉर अ सेक घेवपाची बट मेळनासली ती. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया.